देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप बागेवन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें आनी जुवांवाचें शुभ वर्तमान. ताका आमी आमच्या हातांनी सांसपिला. आयज बागेवन जुवांव जो आसलो जेजूचो एक खास इश्ट, मोगाचो इश्ट आनी जुवांव जाणें चवथें शुभ वर्तमान बरयलां हाची परब. आयच्या दिसा नियाळ करूंक एक बरी कविता आसा वो पोयम आसा, ताचे वयर हांव ही कविता एका देवाक सोदतल्या मनशाची खबर. हो मनीस खूब काळ देवाक सोदता आनी शेकी एक दीस कोण एक मनीस ताका विचारता, तूं सोदता तरी कितें? आनी तो देवाक सोदतलो मनीस अशें म्हणटा, हांव सोदतां देवाक. तो मनीस ताका सांगता, आरे तुज्या काळजान आनी तुज्या पेल्या सवें देव आसा न्हय? तो देवाक सोदतलो मनीस म्हणटा, ना, तूं म्हाका अशें सांगू नाका, म्हाका देवाक मेळूंक जाय, देवाक पळोवंक जाय. बाबा भयणीनो, दुबावा बीन देव आमकां आमच्या काळजांनी आनी पेल्या सवें मेळटा खरो, पूण तो मनीस सोदता तो देव जावन आसा जाका सगळे पांचूय विसव आसलेलो. म्हणजे तो सोदता तो देव जाका ताणें पळोवन हात लावंक शकता तसलो. आयच्या पयल्या वाचपान बागेवन जुवांव म्हणटा, जेजूक देवाच्या पुताक आमी आमच्या हातांनी सांसपिला. खरेंच ताणें देवाच्या पुताक जेजूक आपल्या दोळ्यांनी देखलो, आपल्या हातांनी सांसपिलो. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत बागेवन तोमासाक जेजून सांगलें, हे पळय आसात म्हजे हात आनी भावार्थ दवर, अशें म्हणून जेजून तांकां आपल्या हातांचे गाय दाखयले. जितले पावट आमी खुर्सार खिलायलेल्या जेजूचेर नदर मारता तितले पावट ताच्या गायल्ल्या हातांचेर आनी कुडीचेर नदर मारून आमचो भावार्थ आमी नवसरूंक जाय. खरो देव आनी खरो मनीस जेजू आमचे खातीर आमचो मोग आसा देखून आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं आमची सोडवण करूंक संवसारांत आयलो, खुर्सार मरून पुनर्जिवन जालो आनी इमॅन्युएल आमचो देव आमचे सांगाता सदांच आसा. जो कोण सत मानता तांच्यान ताका भावार्था वरवीं आयज पासून अणभवूंक शकता. ह्या नातालांच्या काळांत आमी जेजूचो खेरीत अणभव मागुया आनी आमच्या जिविताची प्रवासांत आमचे सांगाता चलतल्या जेजूक भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवचे भाग आनी कृपा आयच्या दिसा आमी देवा लागीं मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी गोठाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूंक. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.